नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक माय मोगासी येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। पणजे शारांत आसतली आतां 24 वरां खरनदर स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं पुराय जाला गोवन सर्वेलन्स सिस्टम प्रोजेक्ट। गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट। मोर्जे दर्यादेगे वयल्या 200 परस चड बेकायदेशीर सेक्स आनी खाटीचेर पर्यटन खात्यान केली कारवाय। खंयच्याच परवानगी शिवाय दिल्ली आनी भायल्यांक बिचार घातिल्ले बॅट। गोमंतक टीव्हीचो इम्पॅक्ट। प्रत्येकाक सरकारी नोकरी दिवप ना शक्य, हेर क्षेत्रांनी स्वयंरोजगार मेळपाक सोदची संद। मंत्री महोदय बाबूश मोन्सेराताचो गोंयच्या तरणाट्यांक उपदेश। सरकारी नोकरे खातीर कोंकणी भाशेचे गिन्यान करचे सक्तीचे आरशी उपरांत आतां आम आदमी पक्षाची मागणी। राजीनामो दिल्या उपरांत लेगीत मडगांव नगराध्यक्षाचेर भाजपाच्या 15 नगरसेवकांनी हाडलो अविश्वास थाराव। घनश्याम शिरोडकार म्हणटा ही खंयची लोकशाय। आनी NIAन धाडी घातिल्ल्यो बायणाचो PFI सचिव अनीस अहमद अजूनय आसा फरार। बायणाच्या घरांत अनीसाचो 10 वर्सां राबितो नाशिल्ल्याचे इश्ट नगरसेवक रामदास कामताचे म्हणणे। आता पळोवया खबरो विस्तारान। स्मार्ट सिटी येवजणे खाला राजधानी पणजी महत्वाचे उपक्रम हातान घेतल्या। तातूंतलोच एक उपक्रम म्हळ्यार गोवा इंटेलिजन्स सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम। या प्रकल्पाक लागून पणजेची येरादारी वेवस्था, गुन्यांव आनी हेर वेवस्थाचेर अत्याधुनीक तंत्रगिन्यानान नियंत्रण दवरपाक मेळटले। 2 म्हयन्यां भितर पुराय जावपी हो प्रकल्प नेमको कितें ह्या विशींचो गोमंतक टीव्हीचो हो एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट। गोंय हे आंतरराष्ट्रीय पर्यटन केंद्र, ताका लागून खुबशे देशांतले पर्यटक गोंयांत भेट दितात। आता पणजे ही गोंयची राजधानी आनी ताका लागून दिसाक हजारांनी पर्यटक हांगासर भेट दितात आनी ताका लागून पणजेन येरादारी कोयडी जातात। हांगासर अपघात, चोऱ्यो अश्यो जायत्यो गुन्यांवकारी घडणुको घडिल्ल्यो आसात आनी हाचें नियंत्रण दवरपाक आतां पणजेन एक खासा यंत्रणा बसयल्या। ती कसली, ती कशी काम करतात, ताचो लोकांक कसो फायदो जातलो, पर्यटकांक कसो फायदो जातलो हें आतां जाणून घेवया। झगझगीत कॅसिनो, देशी विदेशी पर्यटकांची येवच आणि आंतरराष्ट्रीय दर्जाची हॉटेलां हे खातीर संवसारीक पावंड्यार फामाद आशिल्ली गोंयची राजधानी पणजी आता 24 वरां सर्वेलन्सा खाला आसतली। ते खातीर तयारी लेगीत लागीं पुराय जायत आयल्या। पणजी शार, पणजेच्या उत्तर आणि दक्षिणेकडचे एंट्री पॉइंट्स आणि हेर वाठारात अशा अत्याधुनिक कॅमेरा बसयल्यात। CCTV कैमरा जो सिटी में और कहीं कहीं आउटर पोरोरियम साइड पे, ओल्ड गोवा साइड पे, पिलर पे, यूनिवर्सिटी एरिया में वो सब कनेक्टेड है हमारे कंट्रोल से। अभी सब लाइव आप देख रहे हैं, जितना है टाइमिंग देख लीजिए। ये ओकारियो का है, ओकारियो पोरोरियम साइड का, ये दोनों कैमरा ओकारियो, हाँ। ये ओल्ड गोवा चर्च गेट का है, ये न्यू मंडाई ब्रिज का है, ये चिंबल का है, ये पुलिस हेडक्वार्टर का है। आपल्या तीक्ष्ण नदरेंतल्यान हे कॅमेरा फकत लागींच्योच न्हय जाल्यार सुमार 100 मिटराच्या वाठारांतल्यो लेगीत बारीक सारीक हालचाली टिपतले आनी इंटिग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटरांतल्यान ह्या सगळ्यांचे मॉनिटरिंग जातलें। कॅमेरांचे वैशिष्ट्य म्हटल्यार अशें आहा की डिफरंट टायप्स ऑफ कॅटेगरीज आसा कॅमेरान। फिक्स कॅमेराज आसा जे स्पेशल सर्वेलन्साक सर्टन लोकेशन, फिक्स लोकेशनाक आयडेंटिफायड आसा। PTZ कॅमेराज आसा जे आमचे स्पेशल 360 व्यू दिता। जाय जाल्यार आमकां खंयचे सर्टन एरियेन आमकां झूम करून पळोवंक जाय तो 360 मुवमेंट करता। फेशियल रिकॉग्नायझेशन कॅमेराज आसा जे खंय आमचे मास मुवमेंट, फुटफॉल आसा, मॅक्झिमम फुटफॉल आसा अशे एरियाज आसा थंय आमी FRS कॅमेराज घातलेले आसा जे आमकां फेशियल रिकॉग्नायझेशन म्हणल्यार एक खंय कोणाक सस्पेक्टाक आयडेंटिफाय करूंक जाय ते आमचे कॅमेराज ऑलरेडी पणजे एरियेन इन्स्टॉल्ड आसा। मागीर म्हटल्यार स्पीड वायलेशन्स कॅमेरा आसा जे स्पीड रिस्ट्रिक्शन्स हाडूंक जाय, जितले हे हालीं खुबशे एक्सिडंट्स जाता तेच्या खातीर कंट्रोल करपाक जे स्पीड वायलेशन्स कॅमेरा घातलेले आसा। L&T सहभागांतल्यान तयार केल्लो स्मार्ट सिटी येवजणे खाला येवपी हो प्रकल्प वट्ट 183 कोटींचो आसा। एक नदर मारुया या अत्याधुनीक प्रकल्पाच्या खाशेलपणाचेर। 76 जाग्यांचेर 100 परस चड कॅमेरा पणजी शाराचेर 24 वरां नदर दवरतले।
360 डिग्री पॅन टिल्ट आणि झूम कॅमेऱ्याच्या माध्यमांतल्यान पणजेंतल्या येरादारी गचमुड्डीचें जातलें वेवस्थापन. ऑटोमॅटीक नंबर प्लेट रेकॉग्निशन सिस्टमा वरवीं नेम मोडपी गाडयांचो सोद घेवपी यंत्रणा, रेड लायट वायलेशन डिटेक्शन सिस्टम, ट्रॅफिक सुरळीत करपा खातीर रिमोटली कंट्रोल्ड स्मार्ट ट्रॅफिक सिग्नल सिस्टम, मनशाचें तोंड आनी गाडयांची नंबर प्लेट डिटेक्ट करपी ऑटोमॅटेड कॅमेरा सिस्टम, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट, पार्किंग मॅनेजमेंट, ट्रॅफिक व्हायोलेशन, चोरयो, गुन्यांव हे विशीं गरजेची म्हायती तपास अधिकाऱ्यांक पुरवपाची वेवस्था. पणजेकारांक फुकट 500 वायफाय हॉटस्पॉटाची वेवस्था. कॅमेऱ्यांतल्यान मेळपी लायव्ह व्हिज्युअल्स आनी म्हायतीचें तात्काळ वेवस्थापन करपी यंत्रणा. L&T कडल्यान 5 वर्सां ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स. अशी साबार खाशेलपणां आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पाचो व्हड फायदो पुलिसांक गुन्यांवांचेर ताबो हाडपाक आनी गुन्यांवकारांक सोदपाक जातलो. CCTV असले कारणान सगळे गोष्टीचेर नजर उरता. आनीक आमच्यो बऱ्योचश्यो केसी पणजी पुलीस स्टेशनाच्यो डिटेक्ट जाल्यात CCTV कॅमेरा लागून. आनीक CCTVचे कॅमेरा आसा ते बरे क्वॉलिटीचे आसा आनीक तितून क्लियर हें जाता एक्यूज जो कोण क्रायम करपी कितें करपी आसा ताजे डिटेल डिस्क्रिप्शन मेळटा. सो पणजी पुलीस स्टेशनाचेर आमी एक 5-6 केस तरी CCTV कॅमेरा लागून डिटेक्ट केल्या, बरी केसी, क्वॉलिटी केसीस. आमकां ट्रॅफिक डिसिप्लीन मेंटेन करपाक बऱ्या पडटलें. फॉर एग्जांपल पणजी बींग ट्युरिस्टीक प्लेस, कित्याक फ्रॉम ऑल डायरेक्शन ट्रॅफिक सावथाचे नॉर्थाक येता आनी थंय वॉल्यूम खूब आसता. जवळ जवळ 60-70,000 व्हेकल्स दिसाक एंटर जातात आनी पणजी सिटींतल्यान भायर वता. ताजेर कंट्रोल दवरपाक ट्रॅफिक पुलिसांक आमकां बऱ्या पडटलें. प्लस फॉर एग्जांपल खंय ट्रॅफिक कितें एक्सिडेंट जालो जावं ट्रॅफिक जाम जालें ताजेर नियंत्रण कंट्रोल दवरपाक ट्रॅफिक पुलिसांक बऱ्या पडटलें. पणजे शाराचें वेवस्थापन करतना ह्यान फुडें येरादारी वेवस्था आनी हेर गजाली वांगडाच पणजेंत दर वर्सा भरपी पावसाचें उदक ही पणजेची आनीक एक दुखरी शीर. देखून पणजेक स्मार्ट सिटीचो दर्जो मेळपा खातीर पणजी पयलीं हुवारमुक्त करची पडटली. नाजाल्यार अशे कोट्यांचे प्रकल्प हाडून लेगीत पणजेकारांच्यो समस्या जेसे थेच उरपाची शक्यताय आसा. उपेंद्र नायका सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. मोर्जे दर्यादेगेर दिल्ली आनी हेर भायल्या लोकांक बेकायदेशीर पद्दतीन सुमार 200 परस चड शॅक्स आनी खाटी घातल्यात. ही बातमी गोमंतक TVन शुक्रारा सकाळी दाखयली आनी पर्यटन खातें न्हिदींतल्यान जागे जालें. शुक्रारा सांज वेळार पुलिशेक घेवन पर्यटन खात्याचे अधिकारी मोर्जे दर्यावेळेर पावले आनी तांणी हे बेकायदेशीर खाटी जप्त केल्यो. पूण हे सगळे खाटी बेकायदेशीर आसूनय ह्या शॅक्सांनी कोणे परवानगी दिली आनी ती कशी दिली हाचेर थळावो आमदार जीत आरोलकार आनी पंचायतीन इतले दीस कित्याक लक्ष दिवंक ना असो प्रश्न थळाव्यांनी उक्तायला. चालूच उरतली आनी म्हाज्या सायडीन तर हांव कोणाच्या प्रेशराचेर बॅन जावपाचो ना. ही चालूच उरतली कित्याक आय एम लिडींग द एनफोर्समेंट टीम. आता इतले सगळे बॅरी आहा ते तुमी परमिशन दिला ते कन्फिस्केट करतात. कन्फिस्केट करतात. आता इतले ते वता चलता हे इतले वर्सां पावस स्कीम चलता हेका तुमी परमिशन दिला मागीर परमिशन दिनासतना हे कशें चलता. लोकल टुरिजम तुमी न्हू लोकल शेक आहा न्हू तांकां 1 मिटर कोण ना जाल्यार तुमी कातरून उडयतात आनी घेवन वयता. घेवन जाका ना 2-2 लाख फायन मारता काय ना सर तुमी सांगा. सरकारी नोकरी म्हळ्यार एकूच पर्याय अशें लोकांनी चिंतचें न्ही. सरकार दर एकल्यान काम दिवपाक शकना अशें विधान महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी केलें. लोकांनी नवे स्टार्टअप्स येता तातूंत वा हेर क्षेत्रांनी नोकरी मेळटा जाल्यार ती संद सोडची न्हय अशें बाबूश म्हणटा. People should basically not focus only on government. So that is important. So government is not here. See, last time CM had said 10,000 jobs. 10,000 jobs, whatever he said that. But see the unemployment which is climbing. Startup is alternative. So people should come forward to do that. Government is helping in all ways as far as giving a boost to the startups. So people should understand one thing, that government job is only not the option. Government cannot give each and everyone a job.
But you all try in other fields also. Don't just wait saying that I am going to get a government job. I will wait till I get a government. भौशीक बांदकाम खात्यान लेबर सप्लाय सोसायटी खातीर 38 पदां खातीर केल्ली जायरात फाटीं घेवची. ह्या जायरातीन बदल करून कोंकणी भाशेचें गिन्यान बंधनकारक करचें ही अट घालून नाशिल्ल्यांत गोंयकारांक सोडून हेर राया हांगच्या नागरिकांक गोंयांत शिरविश्यो मेळटल्यो असो आरोप आम आदमी पक्षाचे फुडारी सुरेल तिळवे हांणी केला. संबंदीत मागणी करपी निवेदन तांणी भौशीक बांदकाम खात्याक दिलां. ही जी जायरात आसा ती जाता तितले बेगीन सुदारची जाणें करून गोंयकार तरणाट्यांक रोजगाराची संदी मेळटली आनी कोण भायले येवन हांगा ही रोजगाराची संदी आमच्या गोंयकारा कडल्यान चोरून व्हरपाना. हांगा म्हाका परत एकदम नमूद करचें अशें दिसता की फोंडेच्यान 7 पोस्टमॅनांक कामा वयल्यान काडल्या आनी त्या जाग्यार महाराष्ट्रांतल्यान 7 पोस्टमॅन थंय अपॉयंट केल्या. आनी हें कित्याक घडटा जाल्यार गोवा पोस्ट ऑफिसा खातीर गोवा आनी महाराष्ट्रा सर्कल हें एक आसा आनी थंय सुद्दां मराठीचें गिन्यान आनी कोंकणीचें गिन्यान स्लॅश म्हणून घातलां. खरें म्हटल्यार ते मराठी आनी कोंकणी दोनूय तांकां भाशा कळपा जाय जाल्यारूच आमच्या गोंयकारांक थंय जॉब्स मेळटले. पूण जेन्ना मराठी आनी कोंकणी थंय मदीं फक्त एक आडी ओडटा तेन्ना तो मराठी काय कोंकणी हें समजना आनी त्या खातीर आमच्या गोंयकारांचे जॉब्स वता, रोजगाराची संदी वता आनी ती भायल्या लोकांक मेळटा आनी हेजे खातीर आमच्या गोंयकारांचें लुकसाण जाता. हें लुकसाण जावचें न्ही म्हणून आमी हें आज पत्र वेव्हार आमी हो केला आनी आमी मागता की सोमार पर्यंत तर तांच्यांनी हाजेर एक्शन घेवन कॉरिजंडम काडून ही जायरात जी आसा ती फाटीं घेवन परत दुसरी जायरात काडची जेणे करून आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आमच्या गोंयकारांक जॉब्स उपलब्ध जातले. मडगांव नगरपालिकेच्या नवनिर्वाचित अध्यक्ष घनश्याम शिरोडकाराचेर अविश्वास थाराव घालच्या आदले दिसा अध्यक्षपदाचो राजीनामो दिवन लेगीत शुक्रारा नगरपालिकेच्या 15 नगरसेवकांनी शिरोडकारा आड अविश्वास थाराव घातला. 15 जाणांनी घनश्याम शिरोडकारा आड घातिल्लो अविश्वास थाराव मान्य जाल्ल्याचे दामोदर शिरोडकार हांणी सांगलें. नो कॉन्फिडन्स मोशन आमी घातिल्लो 15 जाणांनी तो आज 15 जाण कावन्सिलर हांगा आसात आनी तो युनिवर्सिटी पास जाल्ले कडेन आसा 15/0. सगळें आमचे लिडर कितें आसा तें सगळें ठरयतले. इट्स ऑल आमकां आमचे 15 जाणां मदीं कसलोच भेदभाव कांयच ना. सगळें कितें आसा तें वी आर ऑल आमच्या लिडरांचे सोडले कडेन लिडर वी वील डिसायड. राजकारणांत जेन्ना मनीस येता तेन्ना बऱ्यो वायट्यो गोश्टी घडटाच. इट इज अ पार्ट ऑफ द पॉलिटिक्स. जें कितें जालें तें आमी सगळें विसरले कळ्ळें न्ही. तें कांयच घेवन बसपाचें ना. सो बाकीचे मुखार कितें आसता आमचे वी हॅव ऑल 15 हॅव डिसायडेड टू एवरीथींग वील बी डिसायडेड बाय द अवर लिडर. आमी सगळे सोशल आनी निश्ठावंत सोल्जर ऑफ अवर लिडर. जें कितें आमकां लिडर आपल्या सोल्जरांक सांगता तें आमी करपाचें आमचें कळ्ळें. जें कितें लिडर आमकां सांगता तें आमकां सगळ्यांक मान्य. नगर नियोजन कायद्याच्या बदला विरोधात रेव्होल्युशनरी गोवन्सान शेकड्यांनी शेतकारां सयत नगर नियोजन कार्यालयां मुखार आंदोलन केलें. नगर नियोजन कायद्यांतले बदल रद्द करिना जाल्यार हाचेर परत खर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी नगर नियोजन खात्याच्या अधिकाऱ्यांक रेव्होल्युशनरी गोवन्सान दिला. गोंयकारां खातीर लागपी उदक, रस्ते, नोकऱ्यो दिवचे सोडून सरकार व्हडले प्रकल्प हाडून गोंयकारांची जमीन काबार करपाक सोदता असो आरोप आरजीच्या फुडाऱ्यांनी केला. नगर नियोजन कायद्याच्या बदला विरोधांत आयज मेरेन 4000 परस चड ऑब्जेक्शन्स नगर नियोजन कार्यालयांत दाखल केल्ली आसा अशें ह्या वेळार आरजीच्या कार्यकर्त्यांनी सांगलें. आंदोलना मजगतीं आरजीचो सुप्रिमो मनोज परब आनी आमदार विरेश बोरकार हांणी नगर नियोजन अधिकाऱ्यांची भेट घेवन तांकां बरोच उजरायलो.
मोर देन 4000 प्लस आयज हांगा ऑब्जेक्शनल लेटर आमी हाडलेले आसा. प्रत्येक जाण येवपाक शकना पूण तेंचे फॅमिलीचे तेंचे फ्रेंडाचे अरावंड हांगा तुमकां दिसता आसतलें अरावंड 500 to 600 भुरगे हांगा येयल्ले आनी येवपाचे आसा वाटेर आसा. हे सगळे दिवन आमी 100 लेटर एकट्या कडेन दिवन वयतले भितर आनी तुमकां जशें आमी प्रत्येक वेळार दाखयता शिस्तबद्ध पद्दतीन ते भितर वयतले. आनी इतकी तुमच्यान एकूच ताका आमी सांगला तो जेन्ना आमी तेजे कडेन उलयतालो भितर तो सारको झिरो नॉलेज आशिल्ल्या सारको उलयतालो भितर कांयच खबर ना अशें. आनी एक हांव सीएमाक सांगपाक वता काल एक तेणें स्टंट केलो एक नाटक केल्लें की तांकां संवय आसा बीजेपी गव्हर्मेंटाकूय संवय आसा. काल ताणें एक दाखयलें कितें की आपल्यान खंय तरी एक गोमाता जी गाय आसा ती दत्तक घेतल्या सिकेरीच्यान ती हांवें ताका मुद्दम सीएमाक सांगपाक वता की एक गोमाता न्ही हांगा कितक्योश्यो ज्यो तेंचे ग्रेजींग लँड तूं आयज वाट लावपाक सोदता 4-4 लाख स्क्वेअर मिटराची ज्यो फिल्म सिटी येतल्यो 4-4 लाख स्क्वेअर मिटराच्यो ज्यो गोल्फ प्रोजेक्ट येतले मागीर ही सगळी कन्स्ट्रक्शन येतली तेन्ना हेंची सगळी ग्रेजींग लँड काबार जातली आनी तेन्ना ह्यो तूं गोमाता म्हणटा जी गाय म्हणटा ती खवयतली जी एनिमल्स आसा ती खवयतली. शॉकिंग म्हटल्यार आमी जेन्ना ताका विचारलें की एक जर गोल्फ कोर्स गोंयांत येता ताका उदक कितलें लागतलें जाल्यार ताका तेज्या कडेन आन्सर ना. आमी ताका विचारलें की गोंयांत कितली जमीन गोंयकारांक लागून घरां बांदपाक बॅलन्स आसा फुडल्या आमच्या पिळगेक फुडल्या 20 वर्सां आमच्या गोंयकारांक लागून तुमी कितली जमीन दवरल्या राखून घरां बांदपाक तेंच्या कडेन आन्सर ना. आमी जेन्ना तांकां विचारलें की तुमच्या कडेन एनवायरमेंटल डॅमेज कितें जातलो डेमोग्राफीक कितें चेंज जातलो तेचो रिपोर्ट आसा तेज्या कडेन आन्सर ना. आमी जेन्ना ताका विचारलें की लोकल लँग्वेजीन कित्याक हे पब्लीश सांगना आनी लोकां मेरेन कित्याक पावोंक ना जाल्यार तो सांगता की आमी आतां सरकाराक बरयला खंय आतां बरयला 1987 कायदो जाला आनी हो डिपार्टमेंट आतां बरयता. म्हणजे इमेजीन कितलो न्हिदलोलो मनीस आहा तो. आमचे गांव आमी राखपाक हांगा फुडें सरलेले आसा. आमचे लोक सगळे वांगडा येयल्ले आसा. मात आमी कशेंच ही व्हडली कन्स्ट्रक्शन व्हडले प्रोजेक्ट हे हाडपाक दिवपाचे ना. हे तुमकां सांगूंक सोदता आमी जायना थंय वचून न्हिदतले आमी हाडयतले तुमकां. आमी हांगा परत टीसीबी डिपार्टमेंटान असोच हरता अशीच प्रोटेस्ट करतले. कित्याक आयज लोकांचेर तुमी आड येता तुमकां पडलेले ना लोकांक उदक मेळटा काय ना ते. आयज म्हाका फोन येता म्हाका सांगतालो परत फोन मारून सांगता की आमकां उदक ना आनी हेजो कारणीभूत तुमी आसा. आयज टीसीबी डिपार्टमेंट आसा हेजो कारणीभूत कारण आयज आमच्या लोकांक उदक मेळना म्हणून. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया या संघटनेचो मोस्ट वॉन्टेड आरोपी अनीस अहमद हांचे बायणा दर्यादेगाच्या लागीं आशिल्ल्या घरांत ब्रेस्तारा NIAन धाड घातिल्ली पूण तो मेळूंक ना. अनीस हो PFIच्या गोंयांतल्या स्लीपर सेलाचो प्रमुख आसा अशें NIAचे म्हणणे आसा. बायणा वास्को मडगांव कुंकळे सत्तरी हांगचे कांय जाणां कडेन ताचो संपर्क आसा पूण फाटल्या 10 ते 12 वर्सां सावन हो हांगा राबितो करिनाशिल्लो अशें वास्कोचो नगरसेवक रामदास कामत हांणी सांगलें. अनिसाचे फॅमिली बॅकग्रावंड बरें आसून लेगीत तो PFI सारक्या संघटनेन कसो भरती जालो हे विशीं रामदास कामतान अजाप उक्तायलें. हांव सकाळ फुडें 9 सुमार भायर सरतालो जाल्यार पुलीस भरले हांगा कित्याक ते मागीर पयलीं कोणूच ना. मागीर 12 सुमार न्यूज फ्लॅश जावपाक लागली की अशें NIAन रेड मारल्या आनी तें कळ्ळें PFI रिगार्डींग PFI टीव्हीचेर कळ्ळें तें. तेजे उपरांत हळू मागीर पळोवपाक गेल्यार अहमद फॅमिली अनीस अहमद हेजें नांव येवपाक लागलें सगळें. मागीर हांवें हेजेर गुगलाचेर सर्च करून पळयलें जाल्यार हो अनीस अहमद ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी PFI. मागीर पडलें हो भुरगो हेचो धाकटो आमचे फुडें व्हडलो जाला. ही फॅमिली हांगाच रावताली एक आतां 10-12 वर्सां म्हाका दिसता ना ती हांगा आनी आतां हांवें 10-12 वर्सां अनिसाकी हांगा पळोवंकूच ना. ते खंय बेंगलोर खंय रावता म्हणून अशें म्हणटा उलयता अनीस. पूण हो भुरगो थंय वचून PFI जॉयन जालो आनी म्हाका शॉकींग NIA हांगा डायरेक्ट रातचे 1-2 कितें येवन रेड मारल्या. सकाळीं पयले पुलीस हांगा भरपूर तेजी फॅमिली आतां तो भाव बी आमचो फ्रेंडूच हांगा वास्को रावता. तो खारवड्यार कितें नुस्त्याचो धंदो करता आसीफ म्हणून आनी एक भाव तेजो बोटी बांदतालो फारूक म्हणून तो खंय मडगांव रावता. भयण तेजी मांगरान खंय तरी रावता. पूण ती फॅमिली एक्चुअली पयलीं बरी आसली. आतां हे NIAन हें मारला जाल्यार तो अनीस कसली कामां करता PFIन जनरल सेक्रेटरी कितें करता देव जाणा. आनी आतां हे हालीं 1-1.5 वर्स मरे हांगा वयर भुरग्यांक कितें शिकोवपाचें चलता मद्रासा तेजें देवाचें तें कितें शिकयतात तेंचें मुस्लिमाचें देवाचें कितें शिकयतात. खूब टोपी घालून भुरगे येतात
वयर शिकता बिकता आमी ते कितें देवाचें शिकयता म्हणून इग्नोर केलें आनी कितें पळयत जाल्यार ती NIA कोण शॉक 1-2 दीस अजून येवन पुलीस रावंड मारता. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाच्या राष्ट्रीय कार्यकारी मंडळान तशेंच गोंय राज्य कार्यकारी मंडळान ब्रेस्तारा पुराय देशभर NIA आनी EDन घातिल्ल्या धाडीचेर अपेक्षा घेत निशेध केला. ह्यो PFIच्या फुडाऱ्यांचेर जाल्लो अन्याय असो दावो संघटनेच्या फुडाऱ्यांनी केला. हे सगळे एक आमची आवाज पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाचो एक आवाज जो आवाज सदांच लोकांमध्ये जागला, लोकांचे इश्यू घेऊन आम्ही मुखार सरल्यात. ते इश्यूक दाबोवपा खातीर हो एक रेट केल्लो आसा आनी हे नवीन फाटले तुमी 2014तल्यान तुमी पळयतात जेन्ना पसून ही गव्हर्नमेंट येयल्या तेमी सदांच जे बी लोक हेंची पॉलिसीज आनी हेंचे खिलाफ जे बी उलयतात तेंकां सप्रेस करपाचें काम केल्लें आसा. पॉलिटिकली जावं, सोशली जावं, सोशल एक्टिविस्ट जावं, खंय जावं हेंकां ऑपोजिशन म्हणटा तो खंयच येयलो जाल्यार ताका सप्रेस करपा खातीर हे टूल्स सगळे यूज करतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जल्मदिसा निमतान आपूण कितें तरी सामाजीक काम करता हें दाखोवपाची सर्त सध्या भाजपा कार्यकर्त्यां मदीं सुरू आसा. पूण बरेच फावटी हें काम फक्त फोटवां पुरतेच मर्यादीत आसता अशें दिश्टी पडटा. आतां हेंच पळयात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाचो जल्मदीस जालो 6 दिसां पयलीं आनी कुडचड्या भाजपा बायलां ब्रिगेडान कोयर काडपाचो कार्यक्रम घडोवन हाडलो शुक्रारा. बाणसाय आनी श्री पुरुष म्हारू देवळा कुशीक आशिल्लीं सुकलेलीं पानां उखलून ह्या बायलांनी पोतयेन घातली. पूण बाणसायच्या गणपती विसर्जन थळार उदकान सांसून आशिल्ले प्लास्टीक आनी हेर कोयर ह्या ब्रिगेडीच्या दोळ्यान गेले ना. हे नितळसाणीचें काम फकत 4-5 मिनटां सोंपलें आनी भाजपाच्या ह्या बायल ब्रिगेडाक मोदीच्या बड्डेक आपूण कितें तरी करून दाखयिल्ल्याचें समाधान मेळ्ळें. Of our Prime Minister Modi's birthday celebration, which Seva Pakwada, which is 15 days celebration we are having. We have Mahila Morcha Kuchade has organized cleanliness drive. We cleaned Bansai Ganpati Visarjan and Shirford near Purush Maru Devu temple. वरुणापुरी ते सड्या वयल्या फ्लायओव्हरचेर कोळसो घेवन थेट मुरगांव बंदराक वचपी ट्रकांक लागून फ्लायओव्हरच्या रस्त्यार कोळशे पडटात. हे कोळशे प्रदूषण आमंत्रण दिता. हाचो परिणाम थळाव्यांच्या भलायकेचेर जाता असो खर आरोप समाजसेवक शंकर पोळजी हांणी केला. सरकार आमच्या मड्याचेर पयशे करपाक सोदता काय कितें असो प्रश्न शंकर पोळजीन विचारला. सरकाराक आमच्या मड्याचेर पयशे करपाची संवय जाल्या. कोळसो ट्रान्सपोर्टेशन करतना असो एवरीडे ही स्पिलेज आमच्या रस्त्याचेर मेळटा, रेल्वे ट्रॅकांचेर मेळटा. आयज तुमी सरकारांचे बसल्यात न्हू ते कितें करूंक उठले ते आमकां खबर ना. नाका रे, अशें मारूं नाका. आयज हे जेटी सडा वाठाराचे लोकांक कितले प्रॉब्लम जातात खबर आहा मरे. एवरीडे लोक कोळसो ब्रीथ करता. आयज ह्या रस्त्याचेर सगळे कडेन तुमी पळोवपाक शकता हो कोळसो एवरीडे. अरे वयता थंयसर गोंयांत सगळे कडेन तुमी हे कोळशाची स्पिलेज ही करून वाट लायतात सगळ्यांची. आयज जे लोक म्हणटा न्हू पोल्युशन जायना. अरे पोल्युशन खंयच्या लेवलार आहा तें खबर आहा. तुमच्या तोंडान बंडलां पडटात म्हणून पोल्युशन जायना म्हणून सांगता. तुमी सत्या भोगूंक पावचे ना केन्ना की आमच्या मड्याचेर जे पयशे करूंक उठले ते. हेल्थ चॅकअप करा सड्याचेर. कितल्या लोकांक TB बीन आदी चॅक करा. अरे हांवें पेशंट येल्यात GMCन कितें रे कुशीन दुखता, थंडी जाल्या हें जाल्या म्हणून. बिकॉज ऑफ वॉट? बिकॉज ऑफ कोळसो. आनी आयज हो कोळसो बंद जावपाक जायो. तुमच्या फायद्या खातीर आमच्या मड्याचेर खेळो नाका. आयज आमी येयल्या सड्याचेर हो कोळसो कलेक्ट करपाक. हांव मागता सरकारा कडेन आनी जे पॉलिटिशियन बायलांच्या कडेन इतली निर्दयता बरी न्हू. गोंयकार आमी जिते उरोंक जाय. आमी जिते उरले जाल्यारूच तुमकां वोट मारतले. वाळपयचो आमदार आनी मंत्री बिस्वजीत राणे आपल्याच मतदारसंघातल्या 5,000 लोकांक नोकऱ्यो दिवन सरकारा कडल्यान वर्साक सुमार 1500 कोटी बिस्वजिताच्या वाळपय मतदारसंघात पावयता आनी त्याच कोट्यांनी रुपयांचेर तो परत निवडून येता अशी खर टिका काँग्रेसीचो म्हणयारो संजय बर्डे हांणी केला.
तसेच विश्वजीत राणेचो वाळपय मतदारसंघ एकूच असो लाडको मतदारसंघ ना, बाकीचे आनीकूय 39 मतदारसंघ आसात, ताचेर अन्याय कित्याक असो प्रश्न बर्डीन विचारला। सत्तरी तालुक्यांसून त्यांनी कमीत कमी 5 ते 6 हजार लोकांक कामाक घेतलेले आसा। म्हयन्याक जर 15 कोटी जर जाले तर वर्साक तुम्ही हिशोब करा 3 to 5 years तेका 1200-1500 कोटी गव्हर्मेंट हो तांकां दिता आणि गव्हर्मेंटाचे पयशान तो परत परत निवडून येता। तसोच जर एकट्याक जर उकरबायचो जर तो हेल्थ मिनिस्टर जर आसा जाल्यार अख्ख्या गोंयांत आनी आमदार आसा, आमचे अख्ख्या गोंयांत आमचे आनी मिनिस्टर आसा, तितलेच पोस्ट तांकां दियात। म्हापशा मतदारसंघात आमचे 5-6 हजार दिया, शिवोली मतदारसंघात 5-6 हजार कामाक दिया, परत परत तोच आमदार निवडून कित्याक लागून येतात। तेन्ना विश्वजीत प्रताप सिंग राणे एकट्याक जर कामाक एकट्याक जर जॉब दिल्लेले आसा तर आमचे बाकीचे 38 मतदारसंघाचेर तूं अन्याय केलेलो आसा, जे त्यांनी भितरले भितर जॉब जे कामाक घेतलेले ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस मागीर तो फिक्सिंग करतात ते आमचे शिकलेले भुरग्यांचेर इतर मतदारसंघांसून अन्याय जाता। हो अन्याय तूं करूं नाका म्हणून आमी आयज गोंयचे सीएमाक रिक्वेस्ट करून परत सांगता की येणारी जो काळ जो आसा हो तुजो सारको ऑपोजिशनाचो 5 किंवा 6 पांडव तुका पुरो। आमी पयला 5 पांडव आसले, कदाचित आतां ऑपोजिशनान जर तुजे आमचे कडेन 5-6-7 जर कितें उरल्यात, 5-6 जर उरल्यात, 100 कौरवांक 5 जण पांडव पुरे जाल्लेले आसा। अशें ना की धरूं नाका की तुका कोण ऑपोजिशन ना। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगा सोंपता। आतां रोखडोच गौरीश तुमच्या मुखार घेवन येता आवाज गोंयचो हे बुलेटिन। हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता आनी पळय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।